Like, subscribe, and get notified. The Goenchia Ramponkarancho Ekwot celebrated World Fisheries Day on 21st November at Bat Island, with a mass and a puja, to honor the contributions of the fishing community. GRE President Agnello Rodrigues raised concerns over practices such as bull trawling and LED fishing, which he emphasized are detrimental to the livelihood of fishermen and the marine ecosystem. GRE completed 50 years of its founding by late Matani Saldana in 2024. कितें तेगे कोंकणी हिंदू आमगे भाव आहाय ते आपल्यागे धर्म कोताले आनी आमगे धर्म कोताले आनी अशी आमची परंपरा चलत येयल्या आनी आज 3 वर्सां जाली आमी मीस कोता हिंगा आनी आमगे हे मीस आतां स्टार्ट जाला हेज फुडें हे अशेंच चालू उरतलें आनी हांव मागता आमचे लोकां कडेन हांव स्वता आसतना आमचे फाटल्यान तेणी हे मीस चालू दवरचें कित्याक ह्यो युनियन घडलोलो मातानी साल्दानान आयज तो आमचे मदीं ना पूण तो मरोन गेलो पूण तेणें आमच्या हातीन सुत्रां दिल्लीं ती आमी चालूच दवरलें तेजे फाटल्यान हो युनियन सांबाळ्ळा तेजे भाशेन हांव मागता आमचे युथा कडेन फाटल्यान आमची पिळगी आसा ते कडेन जे आमी सांबाळून दवरलां ते भाशेन तेणी हात बोट घालून तेणी सांबाळून दवरचें तेंचे फाटल्या पिळगेक आनी आमकां खूब त्रास आसाय आयज आमी दोयऱ्या पोटारान मीस कोताय देवाको मागताय देव आमकां दायने दिता पूण आमचे कांय बेमान मनीस जावं ट्रॉलर पर्सनार फिशींग LED लायट बुल ट्रॉलिंग स्पीड बोट फिशींग करून आमच्या दोयऱ्याच्या नुस्त्याक काबार कोताय हांव मागता देवा कडेन आनी तेच्या मनान घालू म्हणून ह्यो वायट नुस्त्या दोयऱ्याचें काबार करपाचे सुवातेक तांकां बरी बूद दिची आनी हें तेणी इलिगल पळय तांकां धंदो करून त्या दोयऱ्याच्या नुस्त्याचें नाश कोताय तें बंद करचें म्हणून आनी हें आमचें दान सगळ्या गोंयच्या लोकांक तशें इंडियेच्या लोकांक हवो तेंपार मेळचें आनी आपआपल्या घोराबो चलोवपाक तांकां आदार जावचो. रेणाचो आमी फिशींग करूं येनासले आमी पिकनिके येताले जेन्ना आमकां सांगलें की ते एक सायडीन एक हाड आहा त्या वटेन क्रॉस जाता ते क्रॉस जालें म्हणटकूच मागीर थिंगा एक झर आहा झरीचें उदक मेळटा सायें उदक हार न्हू सायें उदक मेळटलें ते आमकां पयलीं ते रांपोणकार आसताले ते आमकां सांगताले हे भाशेन आहा म्हणून दर्याक. थँक्यू. आयज कितें येयलो हे अशें कोण आयज आमी येयले आमगे फ्रेंडाचे हे सगळे रांपोणकारांचे तेंची लादीन आहा आयज तेंगे 21 तेंगे दीस आहा ऑल इंडिया फिशरमॅनाचो ते दिसाचेर तेणी आयज ते मीस दवरलो आसा आनी आमकां जायते वटसून येयले पाद्री मेळोनाय जाल्यार एक पाद्री आमकां तेरेफेन धाडलो दिलो आतां देवाच्या हेजेर आमी आयज मीस करून फुडें सर. Watch on Herald TV.